तुमकां कितें दिसता आतां तुमी आतां कॅम्पेनींग पोलिंग बुथार भोंवल्ले आसा सो कितें पळयलें तुमी? हांवें सकाळच्यान म्हणजे प्रत्येक बुथाक हे विजीट दिला. थंय आमच्या कार्यकर्त्यां मदीं बरोच उत्साह आहा आणि ते आमचे कार्यकर्ते आहात ते सगळे आमच्या घरान वचून सगळे आमच्या वोटर्सांक भायर काडून सगळ्यांचे वोटींग करून घेतात. ते हेच्या वयसून जे आमच्या कार्यकर्त्यांनी इतलो उत्साह त्या पतून दिसता आमकां आमचो सगळे कार्यकर्ते आमचे मेन वोटर आहा तांकां सगळ्यांक हाडून वोटींग करून घेतले आणि ह्या आमकां आमचो हो सीट येता हो म्हाका 100% गॅरंटी आसा. आणि ते कोविडा सांग तुझे ऑपरेशन तेच न्ही 29-30 बुथार आतां हांव विजीट करतना एक आमकां 29 आनी 30 बुथाचेर 31 बुथाचेर दिसलें की एक काँग्रेसचो कार्यकर्तो भायर रावला आनी सगळ्यांक सांगता वच आनी आमचे फक्त काँग्रेसीकूच काँग्रेसीक एक्चुली तो 200 मिटराच्या भायर रावपाक जाय ते तेणी तो भायर रावनासतना तो 200च्या लिमिटाच्या भितर रावतालो सारको गेटीर रावलो आनी प्रत्येक हांकां वोटरांक थंय रावन सांगतालो की काँग्रेसीकूच मार म्हणून तो एक इन्फ्लुएन्शियल आसलो आनी हाल्दोनचो सरपंच त्या खातीर लोकूय मागीर ताका ते कितें जाता तो एक इन्फ्लुएन्शियल आसल्या कारणान सरपंच आसल्या कारणान लोक ताका हे जाता त्या खातीर हांव म्हणटा हे इलेक्शन हे आसा हे फेर जावचें म्हणून हांव मागता सगळ्यांक.